Like, subscribe, and get notified. ST रिझर्वेशन इन गोवा असेंब्ली ह्या विशयाचेर गेल्ले विधानसभेक हांवेंच हांगा रेजोल्युशन मांडलेलें की ST रिझर्वेशन मेळपाक जाय म्हणून गोंय विधानसभेत आनी तें रेजोल्युशन सर्वसम्मतीन सगळ्यांनी पास केल्लें. तेजे नंतर ते सेंट्रलाक जेन्ना पळय गेले तेन्ना सेंट्रल गव्हर्मेंटान कॅबिनेटाक डिसिजन घेवन ST रिझर्वेशन दिवपाक जाय अशा पद्धतीचे रेजोल्युशन घेतलेले माननीय नरेंद्रजी मोदीजींच्या लिडरशिप हेड. आज आमचे सेंट्रल मिनिस्टर मेघवालजी यांनी बिल प्लेस केला राज्यसभेत कितें करपाक की सेन्सस कमिशनर अपॉइंट करपाक. आनी हो सेन्सस कमिशनर अपॉइंट जाले उपरांत गोंयचे जे ST आसा गोंयचे ST लोक 2003 तीन कॅटेगरीक ST स्टेटस मेळ्ळो गावडा कुणबी वेळी आनी तेन्ना ती संख्या वाडलेली. पयलींचो जो सेन्सस आसलेलो तो हार्डली 566 कितें आसलो तो 2001चो. 2011 सेन्सस जावना ते खातीर तांकां पावर दिवपाक जाय म्हणून आज हे बिल प्लेस जाता आनी ते बिल प्लेस जाले उपरांत गोंयची सेन्सस STचे जातले आनी तेजे नंतर ते ताका ऑथरायज करतले की गोंयच्या लोकांक ST विधानसभेक रिझर्वेशन दिवपाक जो विशय आसा तो तेणी फुडें व्हरता आसतना मागीर तो इलेक्शन कमिशनाक ते दितले आनी इलेक्शन कमिशनाक दिले उपरांत इलेक्शन कमिशन डिलिमिटेशन गोंयाक करपाक मोकळे जातले. Watch on Herald TV.